Goa, my Goa. Will you be mine 10 years hence, 20 years hence? मराठी आमचीच भाषा ती तुका येवकूच जाय म्हणून आमकां मराठी शिकयले. कोंकणी तर सगळ्यांचीच भाषा आमी ती उलयता आनी आमकां ती येता. थोडक्यान ह्या सगळ्याचो एक कन्फ्युज्ड असो विचार गोंयकाराच्या मनात निर्माण जालो. And that is why I say that Goa has been shortchanged. In the whole process of liberation or integration, we have not got the justice which others have got. आफ्टर लिबरेशन आणि आता मेरेन ऑलमोस्ट 64 इयर्स कंप्लीट जाल्ली आसात आणि ह्या 64 इयर्सा उपरांत आमी जर गोंय कशा तरेन मुखार फुडें वयता आणि गोंयचें भवितव्य कितें आसतलें हाचो जेन्ना विचार करता तेन्ना एक सिरियस कन्सर्न तयार जाता. तो कन्सर्न कितें तर जेन्ना गोंय आपले सेंटनरी इयर सेलिब्रेट करतले गोंयच्या लिबरेशनाचे तेन्ना आमी गोंयकार म्हणून हे सेंटनरी इयर सेलिब्रेट करतले काय एज अ स्टेट म्हणून सेलिब्रेट करतले. त्या सेंटनरी इयराक गोंयकार म्हणून आमची आयडेंटिटी उरतली आणि गोंयकार म्हणून आमचे एक्झिस्टन्स ह्या स्टेटा भितर उरतले काय कितें असो प्रश्न हो निर्माण जाल्लो आसा. आणि ह्याच खातीर ह्या स्टेटहूड डेच्या निमतान ह्या विशयाचेर एक भासाभास करची आणि ह्या भासाभासीच्या कार्यावळीक ज्यो एमिनंट पर्सनॅलिटीज आमच्या वांगडा आसात तांचें एक खाशेलें वेगळेपण आसा. आपापल्या फिल्डा भितर ते एक्सपर्ट्स आसात, कितल्याशाच वर्साचो तांचो अनुभव आसा आणि त्याच खातीर तेंच्या वांगडा हो महत्वाचो विशय हो ह्या निमतान चर्चेक घेवचो अशें थारोवन आयच्या ह्या सेमिनाराचें आमी ऑर्गनायज केल्लें आसा. दुसरे एमिनंट पर्सनॅलिटी भारत देशाचे आदले कायदो मंत्री, गोंयचे आदले उपमुख्यमंत्री आणि गोंय विधानसभेन बरोच काळ काम करून विरोधी पक्ष नेते म्हणूनय आपले प्रभावी काम करून आणि कायद्याचो अभ्यास असल्या कारणान वेगवेगळ्या बिलांचेर भासाभास डिबेट ह्या सगळ्या कामकाजान जांचो मुख्य अशा पद्दतीचो वांटो आसलो ते रमाकांत भाई खलप आमच्या वांगडा आसात. भाई तुमचें स्वागत ह्या कार्यावळीन. जाल्यार हांव विनंती करता ह्या परिसंवादाचो जे प्रास्ताविक आसा ह्या परिसंवादाचो विचार आणि एमिनंट पर्सनॅलिटींक जे आमी ह्या परिसंवादाक आपयल्या तांची उपस्थिती ह्या विशयाचेर सर एल्विस गोम्स हांणी उजवाड घालचो. थँक्यू किशोर बाब. अशें घडलें की ऑक्टोबर 2, 2024 आमी एक कार्यक्रम केल्लो हांगा मडगांवां आनीक 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती आसल्या निमतान एक क्वेश्चन विचारलो, बापू आमचें गोंय वाचतलें म्हणून. आनी इट हॅड सेवरल एमिनंट पर्सनॅलिटीज आनी तातूंत भितर एक म्हणल्यार सदानंद बाब मलीक, द फॉर्मर लेजिस्लेटर एंड मिनिस्टर. जे थॉट्स सदानंद मलिकान मांडले थंय मडगांव आनी त्या ऑडियन्सा भितर आमचो सिरील बाब आशिल्लो. एंड फ्रॉम देर ही कॉट ऑन. I got him introduced to Mr. Malik and they had discussion. जे विचारांतल्यान ताणें मागीर आपणें एक प्रेजेंटेशन तयार केलें. तें गोंयचे फुडले पिळगे खातीर एक संस्था आसा लेड बाय मिस्टर जॅक आनी ताचे सांगाती. ताणें तें प्रेजेंटेशन दिल्लें. सो हांवें म्हणलें तुजी लायन ऑफ थॉट बरी आसा अबावट गोवा एंड हाव वी कॅन सेव वॉट इज लेफ्ट ऑफ गोवा. पूण म्हणलें हो विशय लार्जर चर्चेन येवपाक जाय, डिबेटान येवपाक जाय. आनीक ते म्हणलें एक टेस्ट कशें आमी एमिनंट जे ज्युरिस्ट आसा आनीक आतां हांगा पॅनलान आयले ते तांकां आमी आमंत्रण दिवया. सो दॅट इट सेल्फ वॉज अ टास्क टू गेट ऑल दीस पर्सनॅलिटीज टुगेदर. जरी सब्जेक्ट बरो आसा, सेन्सेशनल आसा, एट द सेम टायम इट इज सेन्सिटीव. सो थंय खंय चुकचे न्हू आमी. आतांच्या वातावरणान वी शूड नॉट गो रॉंग म्हणून म्हाका दिसलें हें पॅनल आज हांगा घडोवन हाडपाक. आनी थँक्स टू यू एंड दॅट इट फायनली हॅपन. Arunachal Pradesh got inner line permit in 1973. The inner line permit was introduced by the Britishers, and that was introduced first for Sikkim and the other states because they were afraid during the administration. That time Northeast was not part of India, and there was no India before 1947. Please remember, there was no India. It was just some princely states administered by the British king. So it is only in 1947 that India was formed and handed over to be run by the Indian government. And that's how all these states, princely states, were brought into and formed into state on language basis. That also was there. And in North is separate when India wanted them to integrate into it. Sikkim especially
Arunachal in 73, Sikkim before that, put conditions that if you want us to join, then this is the protection that we must enjoy. And what is the protection? That they wanted the inner line permit, which the British had introduced, to be continued. And there is also one more protection for them. I don't know if the viewers and the panelists know that Sikkim and all the tribal people of Northeast do not pay any income tax. Even towards economic independence, this facility is there in our constitution and in the income tax law. Not a single Sikkimese is paying income tax on his income generated in the state. And similar is the benefit given to the tribal of other Northeast countries, and including even in Ladakh. So these were protections given to protect that unique indigenous culture, their background, all this. This is what we have missed in our liberation. And that is why I say that Goa has been shortchanged. In the whole process of liberation or integration, we have not got the justice which others have got. So it is high time we forget what has happened in the past, but correct the course. And I'm 100% sure, considering the sympathy that this government, BJP government at the center, and the Prime Minister has for Goa, that we must put up this proposal through our assembly to the central government, and we will definitely get all this protection benefits that other areas are getting. काम केल्लें आसा, उपमुख्यमंत्री म्हणून काम केल्लें आसा, लीडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणून काम केल्लें आसा आनी कायदे तयार करपाच्या सगळ्या प्रोसेसान एक्टिवली जाणी भाग घेतला ते भाई खलप. आतां गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत जेन्ना गोंय पुर्तुगीजाच्या तावडीन आसलें तेन्ना सगळ्यो गजाली लँड मॅनेजमेंट बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ह्यो पुर्तुगीज कायद्या प्रमाणे सुरू आसल्यो आनी जेन्ना लिबरेट जाले तेन्ना आमी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसीसच्या अंडर आयले. आणि जशें आमी सुरवातीकूच सांगलां की जमीन लँड होच गोंयच्या संदर्भांतलो कोर इशू आसा. म्हणजे गोंयचें राजकारण, गोंयचें कल्चर, गोंयच्यो सगळ्यो गजाली ह्यो जमनी भोंवती भोंवतना आमकां दिसतात. तर गोंय लिबरेट जाल्या उपरांत जेन्ना लँड रेव्हेन्यू कोड लागू जालो आनी लँड रेव्हेन्यू कोड लागू जाल्या उपरांत मागीर सर्वे जालो, सर्वे वयल्यान 1/14 उतारे येयले, तांचेर नांवां येयलीं आनी मागीर थंयसून जो घोळ सुरू आसा तो घोळ सुरूच आसा. भाईन एक आर्टिकल, डिटेल आर्टिकल ह्या लँड रेव्हेन्यू कोडाच्या संदर्भान बरयल्लें आनी कशा तरेन हो लँड रेव्हेन्यू कोड लागू जालो, तातूंत कश्यो त्रुटी उरल्यो आनी तातूंतल्यान कसो घोळ निर्माण जालो आनी त्याच घोळाचो उपयोग करून आयज कशा तरेन गोंयच्या जमनीचे वेव्हार हे सुरू आसात हेवूय आमकां खबर आसा. ह्या सगळ्या गजालींचेर भाईन सखोलपणान उजवाड घालचो. अत्यंत महत्त्वाच्या अशा विशयाक तुम्ही हात घातला. म्हणजे उजवी बाजूक जस्टीस फरदीन बाब आसात. विधानसभेन आमी बरोबर काम केलां. गोंयचे कायदे, गोंयच्यो कोमुनादी, गोंयची भाशा, गोंयचें कल्चर, म्हाका दिसता आमच्या डिस्कशनांतल्यान नॉट अ सिंगल इशू हॅज एस्केप्ड. भितरल्यान आमी सगळे जाण खूब शिकले. त्या शिक्षणांतल्यान आमच्या काही ज्ञानान भर पडलो अशें आसून सुद्दां व्हडलें कितें साध्य जालें अशें आजूय आमकां दिसना. म्हाका तरी दिसना. म्हाका उगडास येता की आमी पुर्तुगीज जेन्ना गोव्यान राज्य करताले तेन्ना आमी भुरगे, पण आमचे आई वडील हे पुर्तुगीज भायले हे सारखे आमकां सांगताले शेजाऱ्याक आसून सुद्दां. पुर्तुगीजांची भाशा आमकां कळनासली ती, पण ती समजूंक जाय तुमी म्हणून आमकां पुर्तुगीज शिकपाक लायले. मराठी ही आमचीच भाशा, ती तुका येवंकूच जाय म्हणून आमकां मराठी शिकयले. कोंकणी तर सगळ्यांचीच भाशा, आमी ती उलयता आनी आमकां ती येता. थोडक्यान ह्या सगळ्याचो एक कन्फ्यूज्ड असो विचार गोंयकारांच्या मनांत निर्माण जालो अशें म्हाका दिसता. चला रे विलीन करुया गोवा शेजारच्या महाराष्ट्रान. कित्याक करुया? भाशा कोंकणी आसा, भाशा मराठी आसा, दोनूय भाशा थंय चलतात. महाराष्ट्रान विलीन करुया म्हणल्यार जेन्ना आमी काणकोण कारवाराक वचपाक लागले तेन्ना त्यो भाशा थंय मेळपाक लागल्यो आमकां परत्यो. वयर हे वटेन दोंगर कपारीन गेले थंय त्योच भाशा दिसूंक लागल्यो. म्हणजे गोव्यान विलीनीकरण कित्याक, महाराष्ट्रान विलीनीकरण कित्याक, कर्नाटकांत कित्याक नाका?
हो प्रश्न आमच्या तकलेन त्या वेळारय उबो जावपाक लागलो. आनी ह्या भाशा संस्कृतीचे एक कन्फ्यूज रूप आमच्या नदरे समोर आनी सगळ्या गोंयकारांच्या समोर उबें रावलें. आनी ताका शेवटी गोंयकारांनी उत्तर सोदलें, उत्तर काडलें. वी बिकेम अ सेपरेट युनियन टेरिटरी. आमी एक आमची भाशा म्हणून स्विकारली. कालांतरान आमी राज्यासाठी झगडले, स्टेटहूड आमकां मेळ्ळी. ह्या घटने अंतर्गत आमकां भारत देशांतल्या इतर राज्यां बरोबर एक स्पेशल असो मान मेळ्ळो, स्थान मेळ्ळें. परंतु आजही आमच्या समोर हे प्रश्न तसेच ताजे उबे आसात. कन्फ्युजन कांय सोंपना. भारतांतल्या प्रत्येक नागरिकाक दिसता की आपलो अधिकार देशाच्या प्रत्येक इंच भुमीचेर आसा. आनी त्यातल्या त्यात ज्या वेळार हांव वेगळो आसा, आमी गोंयकार, वी आर एंटायरली डिस्टिंक्ट एंड सेपरेट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द कंट्रीमॅन अशें आमकां जेन्ना सांगपाक लागले त्या वेळार आमच्या गोंयकाराच्या मनान एक प्रश्न निर्माण जालो, एक भावना निर्माण जाली की आमी वेगळे आसात. आनी त्या वेगळेपणाचे फायदे आनी तोटे आज आमी भोगतान असो शब्द वापरता. भोगतान असो शब्द वापरता. मराठी आमची अशी म्हणपाक गेली जाल्यार मराठी लोकांक म्हणटाले हय आमी गोंयांत रावल्या कितें वायट. कोंकणी सुद्दां आमची अशी म्हणल्या बरोबर आमच्या शेजारचे जे सगळे कोंकणीवादी कोंकणी प्रदेश आसात तांकां दिसपाक लागलें आमी कितें रावचें न्ही हांगासर. भारत हमारा देश है, आमचो देश तो असं म्हटल्या नंतर भारतांतल्या लोकांक कितें दिसूंक जाय. आनी सदांच आमच्या भारतांतल्या लोकांक एक प्रकारची देशा भायर जे प्रगत देश आसात, इंग्लंड आसा, युरोपांतले देश आसात, अमेरिका आसा, युरोप आसा, अशा देशा बद्दलचें एक आकर्शण. एक तर रंगान ते गोरे रंगाचें आकर्शण. आमकां जी भाशा कळना ती ते उलयतात म्हणून एक वेगळें आकर्शण. ते जे कपडे लत्ते वापरतात ते आमच्या परस वेगळे म्हणून एक तिसरें आकर्शण. आनी ह्या आकर्शणांतल्यान एक प्रकारची भेसळ आमच्या जिवनांत निर्माण जाली. त्या भेसळींतल्यान आमी भायर सरूंक अजून पावूंक ना. केन्ना सरतले अशें म्हाका आजूय दिसना. अनफॉर्च्युनेट पार्ट इज ही जी वेगळेपणाची भावना जी आसा ती टू वॉट एक्सटेंट कॅन वी स्ट्रेच. ती जर चड ताणली आमीच वेगळे सेपरेट म्हणून जर गेले तर भारत देशाच्या इंटेग्रिटीचेर तो एक हल्लो जाता. कित्याक वी कन्सिडर आवरसेल्स एज डिस्टिंक्ट युनीक फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द कंट्रीमॅन. फायदो असो की एक हड्डे मातशे अशें बरें वयर चडटा की हय आमी वेगळे मरे, आमी तांचे परस वेगळे मरे. आनी हो वेगळेपणाची भावना जशी भाशेंतल्यान येता, रिजनांतल्यान येता, तशीच ती आमच्या धर्मांतल्यान येता, आमच्या जातींतल्यानय येता. आमच्या वेगवेगळे जे घटक आसात प्रदेशांत, गावडा आसात, कुणबी आसात, आदिवासी आसात, धनगर आसात, त्या प्रत्येकाकय दिसता आमी तुमच्या परस कमी कशे. वी हॅव इक्वल रायट्स ऑर आवर रायट्स आर मोर दॅन युअर्स. हो एक संघर्श आमच्या जिवनात निर्माण जाता. संघर्ष इज ऑलवेज वेलकम, कारण त्या संघर्शान कांय वेळा बऱ्यो गोश्टी घडटात. पण त्या संघर्शांतल्यान जर वेगळेपणाची भावना जर अशी पाळा मुळां घट्ट रोवून जर ती उबी जाली तर इट विल बी अ क्वेश्चन मार्क बिफोर द युनिटी ऑफ द कंट्री, इंटेग्रिटी ऑफ द कंट्री, युनिकनेस ऑफ द कंट्री अँड भारत देशाची शक्ती जी आसा एज कम्पेर्ड टू दी रेस्ट ऑफ द पीपल ऑफ द वर्ल्ड, आमी कितले स्ट्रॉंग उरतले हो प्रश्न निर्माण जाता. सो देरफॉर ह्या गोंयच्या संदर्भान विचार करीत आसतना टायम हॅज कम टू कन्सिडर आवरसेल्व्स नॉट जस्ट गोंयकार्स ऑर नॉट जस्ट इंडियन्स बट एज सिटिझन्स ऑफ दीस युनिवर्स अशेंच म्हणचें पडटा. कारण वी आर नॉट रिमेन इन वन प्लेस. वी कॅनॉट रिमेन इन वन प्लेस. वी शॅल कंटिन्यू टू मूव अरावंड. हॉस्पॉच बदल्यान जर कितें तयार जालें, कन्फ्यूज तयार जर जालें, खिचडी तयार जाली तर ती कोणाक फायदेशीर नासतली. पण प्रत्येकाचो एक स्पेशल एलिमेंट राखून दवरून आमची इंडिविज्युअल कॅपॅसिटी, आमची इंडिविज्युअल मेंटल पावर आणि आमचे युनिकनेस ह्या सगळ्याची जरी ती सरमिसळ कशी दिसली तरी एक
वेगळेपणा बरोबरच युनिटी अशी राखून आमकां फुडें सरूं दॅट इज माय फिलींग. गोंय जेन्ना भारतान समाविष्ट जाले तेन्ना आमी गोंयकार भारतीयय जाले. जशें आतांच भाईन सांगलां की गोंय हे भारताचो एक घटक असल्या कारणान आमी भारतीय जाले आनी आमकां आमच्या विचारांचो विस्तार आतां वाडोवचो पडटलो. आमी कशे वेगळे, इतर भारतीयां पेक्षा आमी कशे वेगळे असो विचार जर आमी करत रावत जाल्यार ते देशाच्या इंटिग्रिटीच्या विरोधान वचपाक शकता आनी त्या खातीर आमकां विचारानूय विस्तारीत जावचे पडटले आनी आमचें स्वताचें अस्तित्वय सांबाळचें पडटलें. अशी एक चॅलेंजींग अशा पद्दतीची हें सिच्युएशन आसा. भाई जे सर फेर्दिन रिबेलोन आतां म्हटल्यार इमोशनल जाले ते कारण परिस्थिती आमच्या दोळ्या मुखार दिसता की ही परिस्थिती आतां आमी कशें सांबाळटले. येस, आमी सगळे भारतीय, पूण आमी फेडरल सिस्टम आपणायला आनी प्रत्येक फेडरल सिस्टमान प्रत्येक राज्याक आपली आयडेंटिटी, आपलें अस्तित्व, आपली भाशा संस्कृती सांबाळपाचो घटनात्मक अधिकार आमच्या कॉन्स्टिट्युशना भितर दिल्लो आसा. तर भारतीयत्वाक जपता आसतनाच आमचें गोंयकारपणूय जर आमी जपपाक जाय जाल्यार आमकां वेगळ्या पद्दतीन विचार करचो पडटलो. तर ह्याच निमतान भाई तुमी दोनूय सिनियर मनीस कितें तुमी अपील करतले आयच्या युथांक? खंयच आयज यूथ म्हटल्यार हांगासर संदेश भाई आसात, स्टुडंट मुवमेंट, वेगवेगळे मुवमेंट त्या वेळार स्टुडंटांनी आनी सोशल एक्टिविस्टांनी चलयले. आयज तशें मुवमेंट खंयच दिसना. आयच्या युथांनी कशा तरेन फुडाकार घेवन हें गोंय सांबाळचें पडटलें भाई? First and foremost, I would like to thank my friend Ferdin Bab. Ferdin Bab, you raised the level of this debate to an emotional level. And I myself felt, तुझं ऐकत असताना की तू हांव किंबहुना ह्या आजच्या सभागृहात आम्ही सगळेच एका वेगळ्या मुडान पावले. गोंयकारपण हो विशय आमच्या समोर अनेक वर्षां उरलो. सेपरेट आयडेंटिटी गोंयची हो विशय उरलो आनी ह्या विशयाचे बरे वायट परिणाम आमी सगळ्यांनी भोगले. आमच्या विद्यार्थ्यांनी तरुणांनी एजिटेशन्स केली तशी बाकीच्यांनी केली. आमच्यो जमनी जेन्ना कुळ कायद्या खातीर आमी झगडटाले, जेन्ना कुळांक संरक्षण मेळचें आनी फुडें तेची कसेल तेची जमीन जावन ताका मालकी हक्क मेळचो हो विशय घेवन म्हजे सारको तरुण ज्या वेळार उलयतालो, काम करतालो, त्या वेळार काही लोक आमकां बोटां दाखयताले की हे पळय, हे कोणाक तरी ना करून दुसऱ्याची जमीन, दुसऱ्याचे हक्क हडप करूंक सोदतात. पण आमच्या मनान त्या वेळार आजय होच विशय की आमी गोव्यांतले गोंयकार, ज्या जमनींतल्यान आमकां आमचें मनीसपण मेळ्ळें, आमकां आयडेंटिटी प्राप्त जाली, आमचें सस्टेनन्स जालें, आमची भाशा संस्कृती जागी उरली, जिती उरली, आमचें गोंय सेपरेट उरलें, त्या फाटल्यान जमीन आनी जमनी विशयक हक्क हे खूपच म्हत्वाचे आसात आनी ते टिकून धरपाचें काम त्या वेळेच्या राजकारण्यांनी, समाजकारण्यांनी आनी आमच्या सारक्या काही तरुणांनी केलें. ताचो फायदो आज आमकां निश्चितच मेळ्ळो आसा. पण फुडें कितें? एकदां हे हक्क मेळ्ळ्या उपरांत जें घडोवंक शकना कायद्यानुसार, जो कुळ जमनीचो मालक जालो, कसेल त्याची जमीन, कसण्याची जमीन, लँड टू द टिलर ह्या नेमा खाली, तो ती विकूंक शकना. अशें आसून सुद्दां तो अशे तरेन एक वेगळी वाट काडटा जशें आमी पळयतानाच. ही सर्कमवेंट्स द प्रोविजन्स ऑफ लॉ आनी ती सर्कमवेंट करून ती जमीन आज कोणाची तरी भलत्याच्याच बोल्सान गळ्यान बांदता. कितें चार पयशे मेळटात ते घेवन तो खोशी जाता. एकेकाळचे कुळ आनी मालक, भाटकार वेर एडवर्सरीज, झगडटाले एकमेका विरुद्ध. आज ते दोनूय हात मेळोवणी करतात. हात मेळोवणी करून अशा परिस्थितीचेर पावल्यात की आज भाटकार आपल्या कुळाचेर केस घालता. जो कुळ म्हणून एकेकाळी मान्यता पावलो,
लँड रेकॉर्डान त्याचें नांव पावलें, कसील त्याची जमिनी खाली, तो मालक म्हणूनय थंय जालो. अशा वेळार तो मूळ मालक आज केस फायल करतात त्या कुळाच्या विरुद्ध की हें सगळें चुकून जालां. तो नेगेटिव्ह डेक्लरेशन मागता. आनी ज्या कुळाचे आई वडील ज्यांनी घाम गाळ्ळो, रक्त दिलें सुद्दां आपले ती भुमी राखून दवरची म्हणून, ते आनी ते दोगूय एक जातात. अरे तुका इतले हांव दिता रे पयशे, किंवा अमकी जमीन दिता, सोड हक्क तुजो तो. आनी हें नेगेटिव्ह डेक्लरेशन सर्रास मेळपाक लागलां. आनी एकदां नेगेटिव्ह डेक्लरेशन मेळ्ळ्या नंतर त्या जमनीचेर कसलोच निर्बंध उरना. म्हणजे गोंय विकपाक कोणें काडलें रे? आमीच न्ही. आमीच गोंयकार हे गोवा आमचे विकपाक काडटात. भितर हात मेळावणी ओपनली करतात. फाटल्या दिसांनी एका खेड्यान अशेंच एका परिसंवाद म्हणना तो, पण चर्चा जातली, थंय हांवें हो मुद्दो मांडलो की उपकार करून तुमचे कडेन मागता भाटकारां कडेन आनी कुळां कडेन की आज हे अशें सूर्य उलटे दिशेक उगोव नाकात. जो पुर्वेक उगवता आनी पश्चिमेक मावाळटा अशें आमी म्हणटात, तें तुमी उलटें करूं नाकात. तुमची जोतां परती मारूं नाकात. तुमच्या गाडे जे आसा तेजे बैल फाटल्यान मारूं नाकात रे. आनी वरां भितर तेजें रिएक्शन म्हाका मेळ्ळें की हेजें पोटां भरल्यान. कोणाचें हें उलोवपी जे आमी आसात, आमची पोटां भरल्यान. आनी आमी कितें करचें? आमकां आज ती जमीन कसोवपाक जायना. कोण सांगता? कूळ. आमचे कडेन आज आमकां ती जोत बांदपाक जायना. मेरो धरपाक कळनान हे कूळ उलयता. आनी भाटकार तेच्या फाटीर येवन शाबासकी ताका दिता. बरें केलें, सारकें उलयलें. हय खलप बिलप पळय आसात, हेंचे केंसूच पिकोवंक ना, हेंची तकली धवी जाल्या म्हणे, तुमचो मेंदू ताचो जाग्यार ना. अशा प्रकारचें उलोवण. आनी 2-3 दिसांनी तेच मनीस कांय जाण म्हाका सांगपाक लागले, तुमी कित्याक अशें उलयले दात वट खावन. सो हू इज सेलिंग गोवा? जमीन विकपाक, गोंय विकपाक कोण फुडें चल्ल्यात? हो खरोखरच काळीज पिळवटून उडयणारो प्रस्न म्हज्या सारक्याच्या मनान निर्माण जाता. सो देर फॉर अशें दिसता, नव्या भुरग्यांक साथ घालीनशें दिसता म्हाका की फाटल्या पिळग्यांनी एज्युटेशनां केलीं. काही लोक एवटेच रावले, काही लोक तेवटेच रावले, पण आमी एक खात्रीपूर्वक रित्या गोंय सांबाळ्ळें अशें म्हणूं येता. कारण कुळाक म्हाका कितें तरी जमीन तेच्या ताब्यान पावल्यो, कूळ हक्क सगळे लँड रेकॉर्ड तेजे कडेन पावले. आनी आज आपूण जेन्ना आमी हें उलटें करतात, परतें करतात, जे हक्क मेळ्ळे ते उडयतात, साहजिकच दीस अशें येतले की कोणाक जाय रे गोंय? जाय कोणाक? भायल्यान, गोंया भायल्यान, देशाच्या विविध कोपऱ्यांतल्यान लोक येवपाक लागल्यात. गोव्या भायर, देशा भायले कांय लोक हांगा येवपाक लागल्यात. ते जमनीक येतात. सो गोवा, माय गोवा, विल यू बी मायन 10 years hence, 20 years hence? इफ नॉट, गोंयकारांनो तुमी आमी खंय आसतले? हो असो आर्त उलो हाक संपूर्ण गोंयकारांक मारीनची म्हाका दिसता. लेट अस गेट टुगेदर. एक नव्या प्रकारचें एज्युटेशन, आमचे अनुभवी लोक आसात एज्युटेशन करपी, अशें करचें पडटलें. आनी हक्क आमकां हे अबाधीत राखचो प्रयत्न करचो पडटलो. ना जाल्यार गोवा हॅज ऑलरेडी गॉन, इट वील बी फर्दर गॉन, आनी गोवा गो अशें जें म्हणटात तें प्रत्यक्षान येतलें. ही म्हाज्या सारक्याची एक खंत आसा. दोनूय सिनियर मानेस्तांनी इमोशनल जावन जें एक आव्हान केलां की गोंय सांबाळपाक लागून आमकां गोंयकाराकूच फुडाकार घेवचो पडटलो आनी स्पेशली युथांक फुडाकार घेवचो पडटलो.